तुजो मोग म्हाका दाखय देवा, तुजेर म्हजो भरवसो आसा. दुनिया म्हज्या देवा, तुवें म्हाका सोडयलोय, म्हज्या दुस्मानांक तुवें म्हजेर खोशी जावंक दिलें नाय. तुजो मोग म्हाका दाखय देवा, तुजेर म्हजो भरवसो आसा. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटे घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक आकूत कोर, सोम्याक आकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ताक आकूत कोर, क्रिस्ताक आकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक आकूत कोर, सोम्याक आकूत कोर. सोटपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोमेस्पोरसांच्या उजवाडा भाग्यवन सुवांव तुज्या रोग साक्षाक दिरान आनी निरंतर प्रयत्नान भारतीय लोकां मदें शुभ वर्तमान पुरगोटूंक तुवें कृपा आनी बळ दिलें. भावार्था खातीर ताणें सोंसलें त्या मरणाचो उगडास काडून आयज आमी तुजे लागीं मागतांव. ताच्या पावलांनी चलून आमी जिणयेन आनी उतरान आमच्या देशाच्या लोकांक खऱ्या भावार्थ्याची ओळख दिवंक तुजी कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रेमांक बरयलेले चिटी वाचप. भावां भयणीनो, सांसपूंक जाता तसल्या वस्तूंची तुमी येवंक नात. हांगा जळटो उजो ना, काळोख अंधार ना, तुफान ना, तुरतुरेचो साद ना, गाजतोल्या ताळ्याचो आवाजूय ना. म्हाका हो आवाज आयकोत्यांनी आपणाक आनी कसलोच संदेश दिवचो न्हय म्हूण मागलें. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें की मोइसेसान म्हळें, हांव भियोन कळकळ्ळो. पूण तुमी सियोन दोंगराची जिव्या भावान देवाच्या शारा सोरशे सर्गीच्या जेरुसलेमाची उत्सवाक जमलोल्या हिशोब नासलोल्या देवदूतां सोरशें आयल्यान, जांची नांवां स्वर्गार बरयलोलीं आसात, त्या मालगोड्या पुतांचे सोबेशी सोमेस मनशांच्या मनसुबेदारा देवा सोरशें संपून केलेल्या प्रमाणीक मनशांच्या आत्म्याशी तुमी पावल्यात. नव्या कराराच्या मोदेस्ता जेजूशी आनी आबेलाच्या रोगतावून अदीक शुद्ध करतल्या आनी अदीक नेटान विनयतल्या रोगता सोरशीं तुमी आयल्यात. देवाचें उतर हें, साबाब, तुज्या मंदिरान देवा तुजो मोग आमी नियाळटाव. आनी एक पावट,
तुज्या मंदिरान देवा तुजो मोग आमी नियाळटाव. सर्वेस्पूर कितलो व्हडतो, आमच्या देवाच्या शारान ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र पर्वत आपली सुंदर तोकशी वयर काडून दाखयता. आख्खे पृथ्वीचो ओनून जबाब तुज्या मंदिरान देवा तुजो मोग आमी नियाळटाव. सियोन पर्वत उत्तरीचो खरो दोंगर, व्हरत्या राजाचें शार, हांगा ताचे निवासां कोट्टा मदें आपुणूच ताचो गोठ किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिलें. जबाब तुज्या मंदिरान देवा तुजो मोग आमी नियाळटाव. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, देवाचे राज लागीं पावला. शुभ तो मानून घेयात. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी मेळ्या आत्म्याचेर तांकां पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी ताणें तांकां फर्मायलें, एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरो नाकात. न्हय बुती, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंटाक तुडू. पांयांक वाडो घालात, पूण दोनी आंगली न्हेसो नाकात. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरान भितर सरशात ते स्वातावेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिडकावणी कशी ते स्वातेवेले भायर सरून तुमच्या पांयाची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवसार काडटाले आनी साबार वायटा काळांक तेल लावन बरी करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचतां हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन जेजू जावन आसा नव्या कराराचो मोदेस्ती. आनी जेजू शुभ वर्तमानान आपल्या 12 जाणांक धाडटाना तांकां मेळ्या आत्म्यांक काडूंक पदवी दिता. दुसरें, तो तांकां सादेपणान जियोंक सांगता. म्हणटा तांकां बुती, उंडो, पेंगटाक दुडू हें सगळें व्हरो नाकात. पांयांक वांटो घालात, पूण दोनी आंगली न्हेसो नाकात. सादेपणान जियोंक. आनी तांकां पदवी दिता देंवचार काडूंक आनी पिडेवंतांक बरें करूंक. ते वेतात जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करतात. मोगाल भाव भयणीनो, आमकांय जेजू सांगता आमचें जिवीत बदलूंक. आमकांय जेजू सांगता सादेपणान जियोंक. आमकांय जेजू सांगता देंवचाराक पयस दवरूंक. हें सगळें करूंक जेजूची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वर्ताना सोमेस्तानी भेटोवची. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय,
सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो पेटयता. दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपूत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा वो काकुतकार बापा, भाग्यवंत हांव तुज्या रक्षसाक्षाच्या उगडासाक भक्ती बरीत मोगान तुका भेटोवंक ही देणी आमी हाडल्यान ती तूं दयेन स्विकार कर आनी आमचे खातीर ताची विनंती मानून घेवन तुज्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मोडणान आनी पुनर्जिवनपणाच्या आनंदान आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपूत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सकाळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सुवाव देब्रितो तुज्या रोखसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारून तुजी विचित पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट कोत्ताय आनी अशें तांचे उस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन पोरसोळटाय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेद निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Mawartaso good for God ya Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu novian tolo Jesu novian tolo बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोद म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोरमदुता, बागीवोन सुवांव दे ब्रितो आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतपेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोंदीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक
भलायकी आनी ओकोत दिवंक ही देवाची शेळी संवसाराचे भाग काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवनशें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये Tuns makasai, tuns makasai, Jesu tuns makasai, tuns mosorai, Jesu tuns mosorai, Tubo vicid, eklots buddevaco, tu solvunar, tu podvedar, rocnar tu sorvaco. सोड पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा तुजो बोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्याक पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांक कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिड्या प्रसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा ह्या पवित्र जेवणान कुडीच्या पोसना रुपान आमी घेतलां तें जेजूचें मांस आनी रगत सासणीक सोडबणेची खात्री आमकां दिता आनी आमच्या ओतम्याचें पोसण जाता भाग्यवन सुवाव देब्रितोचे विनवणेन आनी ह्या जेवणा वरवीं लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक आनी तांच्या सांगाता सासणाचें जिवीत सोडूंक आमकां फावो कर क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं सोडपतवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय म्हज्या ओतम्या ताची स्तुती कर सर्वेस्परा कितलो व्हरतो तूं दोबाच्यान मोहिमेन नेसलोलो उजवाडाच्या आवरणान गुठलायलोलो तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय
मोगाळ भाव भयणीनो, म्हागे वंसू हांव देब्रितोची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर पेसां होतो. आमेन.